यांनी मागलेले गोयचे रायट्स आणि गोयचे गोंयकारांक लागून एक डेफिनेशन. जेन्ना मार्शल आउट केलो फक्त तेणी गोंय एक अमेरिका भायर उडोवना. आमचे आयज जे भावना आसा जी गोंयकारांक लागून आयज आयडेंटिटी जाय रायट्स आसा हे खंय तरी आयज भायर उडयला. जे लोक म्हणटाले पोगो इज अनकॉन्स्टिट्युशनल, आयज CMन ते कॉन्स्टिट्युशनल म्हणून एक डेफिनेशन ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस मांडलेलें आसा. जे आर्टिकल 29(1) ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्युशन गॅरंटीज एवरी सिटीजन द रायट टू कन्जर्व दियर डिस्टिंक्ट लँग्वेज, स्क्रिप्ट, कल्चर अँड आयडेंटिटी. पोगो इज ग्राउंडेड इन दीस आर्टिकल. हे ऑलरेडी आमच्या संविधानान आमकां रायट दिल्ली आहा. आमचे गोंयचे कल्चर, गोंयचे रायट्स हे सगळे सांबाळपाक लागून. तशेंच ऑन द फ्लोर ऑफ द CMन सांगलेलें आसा की ऑलरेडी हेका लागून डेफिनेशनूय आसा आनी कायदोय आसा. तशें रीड आउट करून दाखयता जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन लागून कायदे आसा ते गोवा सिवील कोड, गोवा कोड ऑफ कॉमन 1961, इनकम टॅक्स एक्ट 1991 सेक्शन 5A, गोवा सक्सेशन डी, स्पेशल नोटीस अँड इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट. हे जे आसात जे न्यूज गोंयकार आमचे जे पयलूसून पोर्तुगीजाचे रुला अंडर आसलेले तांकां लागून कायदे केल्ले आसा. समज हेका लागून जर तर हो गव्हर्मेंट कायदे करूंक शकता जाल्यार आमचे मूळ गोंयकारांक लागून आमची रायट्स, आमची आयडेंटिटी, हे आमचे सगळे जे संविधानान आमकां दिल्ले आसा ते प्रोटेक्ट करपाक कित्याक फाटीं फुडें सरता. ग्रामसभेच्या लोकांक एक क्वेश्चन निर्माण जालो की गव्हर्मेंट कित्याक ऑपरेट जाता टू लिगली डिफायन हू इज गोवन, जाल्यार आनी गव्हर्मेंट कित्याक भियेता जे गोंयकारांचे रायट्स आनी गोंयकारांचे आयडेंटिटी प्रोटेक्ट करपाक लागून. हो जो बील आसा MLAन आनी आमच्या RJ पार्टीन क्लियर केल्लो आसा की हो बील कोणाकूच गोंयान येवपाक आडोवपा ना. कोणूय गोंयान येवंक शकता. फक्त गोंयची लोकांची आयडेंटिटी आनी गोंयच्या लोकांचो कल्चर, गोंयच्या लोकांचे लँड्स, गोंयच्या लोकांचे जॉब्स, गोंयच्या लोकांचे रिजर्वेशन इन प्रायवेट सेक्टर हे प्रोटेक्ट करपा खातीर आहा. आमच्याय गांवांत आमी खुबशे यूथ पळयता, जावं ते शिरदोनचे आसूं नाजाल्यार पाळ्यांतले. खुबशे गव्हर्मेंट सेक्टरान आहा, प्रायवेट सेक्टरान आहा, पूण कितें आहा कॉन्ट्रॅक्ट बेजर आहा. तशें आमचे थोडे युथूय आहा ते अनएम्प्लॉयड आहा. आयज खंय तरी अनएम्प्लॉयड आहा आनी गोंयान ऑपॉर्च्युनिटीज मेळना म्हणून खंय तरी आमचे शिरदोनचे लोक आयज एब्रॉड गेल्ले आसा. पाळ्यांतले लोक थोडे एब्रॉड गेल्ले आसा. कित्याक आयज जी डेली नीड्स आहा, लायव्हलीहूड आयज ते सस्टेन करूंक शकना आनी खंय तर घरांत फॅमिलीक आयज फायनान्शियली एक्सपेन्स वाडलेल्या कारणान सफर करता. हेका लागून खंय तरी गोंयकारांक आयज राखपाक लागून हे पोगो बील आसा ते डिस्कशनाक येवपाक जाय आसले. तशेंच आमचे गांवचे प्रत्येक बायल जावं, जाणटे मनीस जावं, जावं ते भुरगे जावं, ही गोंयचे स्किमी घेता जे गव्हर्मेंटान आमच्या लोकां खातीर केले स्पेशली. आयज पळोवंक गेल्यार मायग्रेशन इतलें वाडलां की सगळे भायले लोक येयलेले कारणान आधार कार्ड करता, इलेक्शन कार्ड करता आनी ते स्किमी एप्लाय करता. हेजे कारणान आमचे गांवच्या लोकांचे जे स्किमी आसा त्यो डिले जायत आसा. ह्यो स्किमी डिले जाल्या कारणाक खंय तरी जे जाणटे मनीस एक आस करून रावता की आपल्याक 2000 येतले, म्हयन्याचे येतले, पूण ते आयज तांकां टायमार मेळना. कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन इतलो पयसो ना जाल्लो आसा आनी शॉर्टेज आसा फंड. जशें आमच्या जाग्या बद्दल सांगतलो जाल्यार आमचे जाणटे पणज्यांनी, आमचे एन्सेस्टर आसा हेंच्यांनी हे प्रत्येक जे दोंगर आसा सर्वे नंबर तुमकां मेन्शन करता 53, सर्वे नंबर 54, 55, 42, 49, 51, 3A अँड 51/2B हे खंय तरी आयज डेंजरान आसा. आयज 2010सून हे जे आहा ते लँड वर कवर्ड विथ कॅज्यू प्लांटेशन, मेडिसिनल प्लांट, फॉरेस्ट ट्रीज अँड रीच इकोसिस्टम. आयज हळू करून ही जी बायोडायवर्सिटी आसा आयज ती काबार जायत आसा. एक सिंपल रिजनाक लागून कित्याक आयज बिल्डर लॉबींची आयज व्हडले डेव्हलपर हे दोंगरांचेर आयज डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता. हे जो तो प्रोजेक्ट येयले जाल्यार खंय तरी आमचे जी आर्किओलॉजिकल सायट आमच्या कमिटीन मेन्शन केल्ली आसा, जी मातारीची घुमटी आहा, जी कितलींच वर्सां जाली हे ते जाग्यार आसा, जी 42 सर्वे नंबर आहा ती फ्रॉम 6th to 7th AD ती त्या जाग्यार आसा. आयज खंय तरी ते जाग्याचेर 39A अंडर चेंज ऑफ झोन घातला. अशें जाल्ल्या कारणान ती आमकांय खंय तरी दिसता की आयज आमचे जे रिलिजियस सेंटिमेंट्स आहा त्या जाग्यार, आमचे जे श्री सातेरी मूळ संस्थान थंय रिलिजियस वर्शीप थंय चालू आसता, देवाचें कार्य चालू आसता, ते धोक्यान पडटले काय ना ते. सो आमी मागला पंचायतीक की तुमी आमीच तरी आसोसोर हे प्रोटेक्ट करया म्हणून. तशेंच आमचे प्रत्येक जे दोंगर आसा तितून आमी बिलीव करता गांवचे लोक की थंय गांवचे शिमेकार आसा, जागेकार आहा, देवसार आहा आनी आमचे राखणदार आहा आनी वीच प्रोटेक्ट आवर लँड. आयज ते आसा म्हण आयज गांवचे आमी लोक आनी गांवचे जागे आमचे सांबाळलेले आसा. अशें जाल्लें आहा की हे 2010सून हे प्रत्येक जागे आयज काबार करपाचो प्रयत्न केल्लो. पूण जेन्ना आमी ल्हान आसलेले, पूण आयज ते टायमार आमचे कडेन उलो मारूंक जायनासलो, पूण त्या टायमार तेंच्यांनी एकट्यान
तेंच्यांनी आयज इनविजिबल पावर तो, पूण आमी बिलीव करता की तेंच्यांनी आपल्यान जावन तो दोंगर सांबाळ्ळो, आपूण जावन तो गांव सांबाळ्ळो. आयज खंय तरी भुरगे फुडें चल्ला, आयज तेंचो आदार आसा, तेंचो हात आहा म्हणून आयज आमी मुखार उलयता आनी ते पर्यंत आमचो हो गांव आमी सांबाळून दवरलेलो आसा आनी आमचे दोंगर आमी सांबाळून दवरलेले आसा. आनी तशेंच आमी पयलें जाल्यार रिजनल प्लॅन आमचो 2021 आहा, हितून रॉंगली जो आमचो गांवचो रोड आसा, शिरगांवचो आसूं जाल्यार पांयांतलो आसूं, 10 मिटर दाखयलेलो आसा. हो 10 मिटर दाखयल्या कारणान आमचे जी घरां आसा, जी एन्सेस्ट्रल आसा आनी एक्जिस्टींग आसा, आनी थोडी आमची देवळां आसा जी पयलूसून आसा. फक्त रोड कितलो मिटर आसा, सद्याक 3 ते 4 मिटराचो आसा, पूण प्लॅनार कितें दाखयलें एक्जिस्टींग 10 मिटर. हेज्या कारणान आमची जी एक्जिस्टींग घरां जी आसा ती धोक्यान पडलेली आसा. फाल्यां आमकां अशें जावंक शकता की कोर्टान आमकां धांवपळ पडची पडटली. आमचे गांवचे ST पॉप्युलेशन जे आसा 52.34% आहा. इतली आसुनूय जे म्हणटा मूळ गोंयकार, गावडा, कुणबी, वेलीप, ST लोक आमी कितले 52.34% आमी नेटीव गोवन्स. आमच्या गांवांत चड कोण ना, पूण इतले आसुनूय आयज आमचे लँड रायट्स आनी आमचे जी घरां आसा पयलूसून आयज ही प्रोटेक्ट केल्ली ना. ही प्रोटेक्ट करपाक खरेंच हे जे एमएलए विरेश बोरकारांचे बील मारलेले तेजेर डिस्कस करपाची गरज आहा. तशेंच आयज पळयता आमी आमचे गांवचे लोक जे आसा पळय ते हळू करून तेंची संख्या वाडत आसा. पयलू ते एका घरान 6 लोक रावताले, आयज 10-15 इतली पर्संटेज जाल्ली आसा. पूण तरी पूण आयज कितें जाता प्रॉब्लम, आमकां फुडें फ्युचराक जर तर जनरेशनाक घर दितले ना, तांकां जागो दितलो जाल्यार ते तांकां रावपाक जागो ना. हेका लागून आयज खंय तरी जे कोमदाद जागे आसा जाल्यार गव्हर्मेंटाची हावजींग स्कीम येता. आयज ह्या लोकांक एक जे जनरेशन वाडटले, नंबर वाडटले लोकांचे आमचे गांवचे, तांकां आयज जर तो जागो दितलो हे प्रोटेक्ट करून दवरपाची गरज आहा. ही हावजींग स्कीम फक्त गांवचे लोकांक आमचे गोंयकार आहा तांकां दिवपाची गरज आहा. पूण आयज सगळ्यो ज्यो हावजींग प्रॉपर्टी आसा नाजाल्यार त्यो आमच्यो कोमदाद प्रॉपर्टी आहा ह्यो भायल्यांनी कॅप्चर केल्ल्यो आहा. तशेंच आयज आमी सिंपल एक रेजोल्युशन घेतला, तो म्हणटा कन्सिडरींग द रॅपीड मायग्रेशन इन टू गोवा, द डिस्ट्रक्टीव हिल डेव्हलपमेंट, एनक्रोचमेंट ऑफ कम्युनल लँड, marginalization of native Goans to other countries for employment, lack of housing scheme and land access, and the erosion of religious and cultural identity in the Goa, we the villagers of Siddha Palem fears that the rights and existence of Goans are on verge of extinction. आयज पयलें जाल्यार अशें जर तर मायग्रेशन गोंयान येत रावलें, आमचे कडेन आयज जर तर सोर्सीस ना, आमचे कडेन जर तर रिसोर्सीस ना, वीथ रिगार्ड टू ती लँड आसूं नाजाल्यार वीथ रिगार्ड टू ती जॉब आसूं, जावं ती गव्हर्मेंटाची स्कीम आसूं नाजाल्यार ती आमचे लँड रायट आसूं, अशें हावजींग आसूं नाजाल्यार कोमदाद लँड आसूं, हे जर तर समज जर ते काबार जायत रावले, आमचे गोंयकार वयतले खंय? आमचे कडेन ऑप्शन ना. भायले जे लोक कोण येता हेच कर काबार जाले ते आपल्या गांवांत वयतले, आमी वयतले खंय? होच आमचे लोकांचे क्वेश्चन मार्क पडला आनी भंय पडला. हेका लागून आमी पंचायती कडेन आयज रेजोल्युशन घेतला की देफोर वी द विलेजर्स ऑफ सिरदा पालेम हियरबाय रिजॉल्व टू रिक्वेस्ट दी गोवा गव्हर्मेंट इन द इंट्रस्ट एंड प्रिविलेज ऑफ आवर विलेज एंड गोवन्स प्लीज फॉर्म अ कमिटी. आयज गोंयकारांच्या हिताक लागून एक कमिटी फॉर्म करपाची गरज आहा. जशें आमदारान एसंब्लीन मांडलें की तुमी कमिटी फॉर्म करा म्हणून, कित्याक लागून इन्क्लुडींग द स्टेक होल्डर्स, कोणाक घेवन स्टेक होल्डराक घेवन लॉ मेकर्स, लेजिस्लेशन मेंबर फ्रॉम ऑल पॉलिटिकल पार्टी, हेच पार्टीचो घेतलो ते पार्टीचो घेतलो ना, सगळे पार्टीचे मेंबर्सांक घ्या आनी टू डिस्कस एंड डिसायड अपॉन दी रायट्स. आमचे रायट्स कितें आहा ते डिस्कस करा, आमची लँग्वेज प्रोटेक्ट करपाक डिसायड करा, आमचे कल्चर प्रोटेक्ट करपाक डिसायड करा. तशेंच आमचे आयडेंटिटी, हे कोण गोंयकार फक्त whose ancestors and parents, grandparents were governed by the Portuguese before liberation, and to protect the and conserve land of Goa in order to bring up a legislative bill on the floor of Goa Legislative Assembly. हे जर तो बिल रेडी जाले जाल्यार एसंब्लीन हाडा आनी हेचेर डिस्कशन हाडा आनी गोंयकारांक तेंचो रायट्स आनी आयडेंटिटी आयज मागता की तुमच्या मिडियाच्या माध्यमांतसून तिका दिया. देव बरें. तुषार बाब, तुम्ही आता हे रेजोल्युशन शिरदोणा पंचायतीन मारले आयज ग्रामसभेन मांडले आनी ते तुमी म्हणलां की ते ऑथॉरिटींक सगळ्यांक धाडचें म्हणून, इवन CMाक धाडचें म्हणून. तुमकां दिसता ही गरज आहा सगळ्या ग्रामसभांनी हे आतां रेजोल्युशन ही मारची आनी धाडचें म्हणून गव्हर्मेंटाक प्रेशर घालपाक? आयज पळोवंक गेल्यार एसंब्लीन ऑपोजिशन कमी आसल्या कारणान आयज खंय तरी तेंचो आवाज चेपलो जाता. आयज तांकां उलोवंक मेळना, तेंचे कितें पॉयंट्स आहा गोंयकारांक लागून ते मारूंक मेळना. सो हांव मागता प्रत्येक पंचायतीचे, गोंयभर जितले पंचायती आहा तेंचे, आनी आपले हक, आपले रायट, आपली आयडेंटिटी कितें आहा ती गोवोरमेंटाक सांगा आनी तुमचे हक जे आहा ते गोवा एसंब्लीनसून जे कायदेसून जे बिलां जी तयार जाता, जे
एमेंडमेंट तयार जाता तितूनसून तुमचे हक्क मागून घे जाल्यारूच आमचे खंय तरी फ्युचर जनरेशन आयज सांबाळून उरतले आनी बरी एक गोंय एक पवित्र गोंय जे आमी आमचे आजे पणज्यांनी सांबाळून दवरले ते पळोवपाक मेळटले. आनी दुसरो एक इशू काडलो पळय ते तो रोड वायडनिंगाचो. रोड वायडनिंगाचो तो तुमी कितें ओपोज केला तेका रोड वायडनींग तो नाका म्हणून आहा तो हेच आसचें म्हणून हांवें कितें रेजोल्युशन मारलां. हय मेजॉरिटी ऑफ दी आमचे जे गांवचे लोक आसले तांकां रोड वायडनींग नाका. रिजन एकूच आमची घरां जी आसा जी एन्सेस्ट्रल आहा आनी ट्रायब मोस्टली 100 चडशीं आमच्या पांयांतली घरां आहा ती 100% ट्रायबल लोकांची आहा. ही घर तुमी ट्रायबल लोक जाणा केन्नासून आसलेले ते जे पयलूसून मुळानसून हे ट्रायबल लोक आहा जावं ते ट्रायबल आमचे गावडा कुणबी वेलू गोंयभर आसूं आमच्या गांवांत आयज ट्रायबल लोक भरलेले आसा. तेंची घरां ही ऑलरेडी सर्वे प्लॅनां लागलेली आहा पूण TCP डिपार्टमेंटान कितें केलां आयज 10 मीटर रोड दाखयला. हे 10 मीटर रोड दाखयल्या कारणान आयज आमचे गांवचे लोक आहा ते भिरांतीन पडलेले आहा. फाल्यां जर समज जर 10 मीटर रोड हेंच्यांनी एक रोड वायडनींग करया म्हणलें जाल्यार प्रत्येक आमचे देवूळ आसा सातेरीचे जावं ते रोडा सायडीक घर आसा आयज ते त्रासान पडलेले आहा की फाल्यां आमकां आमचे कसलो परिणाम येवंक शकता हे मनान भंय पडलेली आसा. मेनली म्हणटा ते 4 हे आसले पॉयंट्स आसले. फर्स्ट म्हणटा ते आमची जी पाळ्यान जी केव आसा न्ही जेका माताची हुमटी म्हणटा तेज्या बद्दल आसले की ती प्रोटेक्ट करपा खातीर. सो आमी तो प्रपोजल घेतलेलो आसा आनी आमी लोकांक सांगलेलें आसा की एक केव आसा न्ही तो पर्यंत आमी आसा म्हणजे आमचे कडेन कितें जाता न्ही तितले प्रोटेक्ट करचे जावं तितलो सपोर्ट करचे गांवच्या लोकां खातीर ती आमचे लिमिटान आसा त्या प्रमाणे ते आमी सपोर्ट करतले. नॉट ओन्ली इन दीस केस की बाकीचे केसीन जशें लोकांनी म्हटलां की आतां न्यू पॉप्युलेशन येयलें म्हणटा आमची आयडेंटिटी हे वयतली डायल्यूट जातली. सो त्या खातीरय आमी लोकांक सांगलें इन केस अशें कितें हॅन्सफोर्थ कितें येतले प्रपोजल आनी कशें येतले आमचे इन पर्टिक्युलर सर्वे नंबर तेंच्यांनी स्पेसिफाय केल्ले आसा जाल्यार आमी तांकां कळयतले. आनी तिसरें म्हणटा ते एक कोगो हेचो तेणी प्रपोजल दिल्लो आसलो. सो इन दॅट केस ऑल्सो आमी ताका सांगलां आमी कन्सर्न ऑथॉरिटी कोण आसा तांकां आमी फॉवर्ड करता. एक इशू आहा तुमचो म्हणटा पळय तो पंचायत घराचो. पंचायत घर आतां कितलीं वर्सां जाली ती जायना आतां स्टेटस कितें आसा सद्या काम चालू आसा तेजें उदक भरलेल्या कारणान तेजी लेवलूच कमी जायना कारणान ते इन प्रोसेस असं म्हणपाचें. सद्या हांव तेजेर कॉमेंट करूंक शकना की ना कितें इशू कितें पळय कितें आहा आतां सद्याक म्हणजे तेका लागून पावसाक लागून हें ना पावसा म्हणपाचें पावसाक लागून काम करना पूण हें आहा कंटिन्यू आसा. लास्ट टायम आसले ते कंटिन्युएशन आसले तेजे आनी पावसाळ्यात उदक भरल्या कारणान कंटिन्यू पावस आसल्या कारणान उदक भरल्या कारणान ते मातशें स्टॉप केल्ले. सरपंच आतां तुमी म्हणटा पळय पावसाक लागून तुमी इतलें उदक भरता दॅट इज अ सुटेबल प्लेस दिसता तुमकां. आतां इतलें उदक भरता जाल्यार मागीर बांदून मागीर उदक भरलें जाल्यार कितें जातलें. पळय आतां तूं प्रपोजल घेवच्या पयलीं सगळी सायड पयली आसा बेश्टेच तूं बांदून उचलून नासतलें न्ही. आतां जितल्यो कितें डिपार्टमेंटान कन्सर्न डिपार्टमेंटान कितें बांदपाचें आसा पयलीं सगळें पयलें आसा त्या प्रमाणे फुडें स्टेप घेतले आसले. आसलें ना तें उदकूच भरून आनी फुडें प्रॉब्लम जावपाचें जाल्यार घेवचें नासलें अशें तरी म्हाका दिसता. पूण तेका आतां कितलो टायम लागतलो तुमच्या अदमासान मागीर तेका हें ना डेडलायन म्हाका येना आसा पूण हांव अदमाशीन तुका सांगूंक शकना जातली तेन्ना कळटलें सगळ्या लोकांक हांव सांगूंक शकता. आनी एक तूं इशू येयलो म्हणटा गार्बेज कलेक्शनाचो. गार्बेज कलेक्शन थोडे कडेन जायना म्हणटा तुमच्या हिली एरियान आहा पळय थिंगा जायना म्हणटा तेजें गार्बेज कलेक्शना म्हणटा आतां लोक म्हणटा जायना. हांव म्हाजे इतलेच रिक्वेस्ट लोकांची पळय गार्बेज कलेक्ट जायना आमी ऑथॉरिटी आमी आसा जेन्ना फस्टूच गार्बेज कलेक्शनां येयली न्ही तेन्ना आमची 4 वेळा तरी चेंज जालें कॉन्ट्रॅक्ट. मागीर जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट येयले तेन्ना आमी डोर टू डोर हांव जाल्यार थोडे भोंवले आसा म्हाजे तरी वडा हांवें धाडलेली आसा. मायट बी जायना हांव म्हणना 100% जाता आनी जायना अशें म्हणना. डोर टू भोंवले आसा कित्याक जाता तेंचो कॉन्ट्रॅक्टर चेंज केलो लेबर जाल्यार ती मातशें प्रॉब्लम जाता त्या टायमार. पूण भोंवले आसा आमी म्हणटा लोकांनी इनकेस जायना जाल्यार आमी पंचायत नंबर स्ट्रिक्ट केल्लो आसा म्हणजे जायना ताका डायरेक्टली फोन करचो अदरवायज आमकां पळोवचें. आनी समज आमकां कळना आमकां खंयची जाता जायना आनी आमी हो गार्बेज टॅक्साचो मिनिमम जाता खंय तरी स्टार्ट करूंक जाय म्हाका अशें दिसता. स्टार्ट केलें जाल्यार फुडें कितें जातलें. आतां आमी ट्राय करता समज बरो ड्राय सक्सेसफूल सारको कंप्लीट जालो फुडें बेटर वता. आनीक एक तुमचो इशू येयलो म्हणटा पळय गार्बेजीचो रिगार्डींग तुमी फकत ड्राय वेस्ट कलेक्ट करता म्हणटा वेट वेस्ट कित्याक लागून कलेक्ट करता. तो
रिलेटेड पंचायती आसा आमची शेड जी आसा म्हाका दिसता आमचे सांगंद्रीन विलेज म्हाज्या एका शेड एकूच शेड आमकां तशी शेड आसा तुमकडे आमचे कडेन शेड आसली पयलीं आमकां सांगिल्लें अशें बिल्डींग केल्लें सो ती शेड जी आसली आमी शेड रेनोवेशन करपाचें तितून आमकां सगळी इक्विपमेंट येयल्ली आसा आमी येवंक शकता आमची शेड सारकी ना रेनोवेशनाक घातलेली आसा सो एस्टिमेट अंडर सो ते रेनोवेशन आसल्या कारणान आमकां सगळी इक्विपमेंट हाडूंक मेळना आनी ड्राय जें आमी वेट केलं तेका तें सॅग्रिगेशन सपरेट करूंक जाय तेच फक्त प्रोसेस करपाक आमी आमकां सद्या करूंक मेळना तेका आमी सगळें ड्राय केल्लो आसा आनी प्रोसेस आमी वेटाचो हें करपाचो आसा ड्राय पयलीं मातसो जागे फुडें वेटाक तुमचो आनीक एक श्रीधाम ब्रीज आहा पळय ब्रीज आहा तो आहा तो ब्रीज आहा तेजें कितें तेजो स्टेटस कितें आहा तुमी कितें आमी जेन्ना स्टार्टींगूच येयली न्ही तेन्ना कांय लोकांनी आमकां म्हटलेलें की आमी करूं नासले तेन्ना डिपार्टमेंटाचे खंयचे येयले पूण आमकां कन्सिडर घेवंक नासले डायरेक्ट येयले सगळे सो तेन्ना थोड्या लोकांनी आमकां म्हणलें कितें ट्रॅक गेला पळय तितलें सो आमी त्या रिलेटेड आमी लेटर्स ऑथॉरिटी केल्ले हांव पर्सनली वचून मेळिल्लें आसा ऑथॉरिटी सो तेंच्यांनी आमकां लेटर सुद्दां केल्लें आसा तशें हार्मफूल तशें कांय ना म्हणून इन्स्पेक्शन जालें हय इन्स्पेक्शन तेंच्यान पयलें जालें जेन्ना आमी निवडून येयले तेन्ना हांव नासलें हांव इन्स्पेक्शनाक नासलें मागीर जेन्ना आमी लेटर केल्लो तेन्ना तेंच्यांनी आमकां रिप्लाय दिल्लो आसा कितें आसा तो एक क्रॅक येयला पळय तो म्हणटा डेंजरस ना म्हणटा ना क्रॅक अशी ना ते म्हणटा ते झाडा खातीर मायट बी हें जालां आसतलें सो डेंजरस ना अशें म्हटलेलें आसा एट प्रेझेंट तरी आनी इन दॅट केस आमी लोकांक सुद्दां सांगलेलें आसा की जाय जाल्यार आमी ती आतां स्कुलाची बसी बीन वयता ते सायडीन रिस्क घेवंक ना घेवं नाका खातीर आमी कितें तरी करया डिपार्टमेंटाक धाडया मातशी ती ओन्ली 2 वे व्हिलराक ओन्ली 2 व्हिलर अशें चिंतलेलें आमी पूण हें करूं ना चिंतलो आमी कितें तरी